शेनवारा शेळदडा गुळेली वाठारांत उत्तर दिल्ल्या प्रमाण भलायकी मंत्र्यान कदंबा बशीचें उक्तावण केलें। वाळपंत कसलेय प्रश्न आसल्यार जनतेन नदरे मुखार हाडचे म्हण आव्हान मंत्री विश्वजितान जनतेक केलां। RDX गोवा खातीर सत्तरेच्यान निलेश परवार। आमी पयर जेन्ना घटना एक दुःखद अशी घटना घडली ह्या गांवांत तेन्ना आमी शब्द लोकांक दिलो की बस बेगिना बेगीन चालू जातली एंड मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान आमकां 24 वरां भितर सँक्शन गावलें। मागीर हांवें हजारेक सांगलें की आमी मातशें रावया कित्याक तांकां हांव जाय आसलो, विधानसभा चालू आसली म्हणून आमी ते मातशें डिले आमचो प्रोग्राम 10-15 दीस पयलीं 10 दीस पयलीं तरी आमचो हो कार्यक्रम जावपाचो। लायटीचे हांवें पावर सेक्रेटरीक ऑलरेडी सांगलेलें आसा की हो बेल्टाचेर लायटी लावन घेवंक जाय। तेज्या भायर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर आमचें लक्ष कंटिन्यूस चर्चा आमची आहा, कशें कितें पावलां घेवंक जाय की सत्तरीचे जनतेक ह्या तरेची घटना परत घडूं नये। आनी हांवें पत्रकाराक बी हांव सांगूंक सोदता की कसली न्यूज काय लोकांक कसली जर न्यूज आयली की आमचे नजरेक हाडून दिवचे, गवरेड्याचो प्रॉब्लम हो सगळे कडेन आहा, पूण त्याच बरोबर म्हाका जर मेसेज तरी घातली ताबडतोब आमी फॉरेस्टाचे ऑफिशियल आमी धाडून दिवं शकता। आमचो सदां प्रयत्न आसतलो आनी भुरग्यांक बी सांगता टेन्शन काय घेवपाचें ना। मुख्यमंत्रीन सगळ्याक जाय त्यो गोश्टी पेपरान येता, पत्रकार आपूण पेपरान वेगवेगळ्या गोश्टी येता, पूण नर्वस कोणी जावं नये। आमी जें सांगलां तें आमचें कामां भुरग्यांची जातली आनी गांवाचेर प्रत्येक गांवाचेर आमचें लक्ष आसा। आनी तुमकां परत सांगता, मुख्यमंत्रीन पैकुळाचो ब्रीज बी हातीन घेवपाचो ठरयल्लो आसा। पयर उदय कडेन उलयतालो हांव, पैकुळ आनी सावड्डे हे म्हत्वाचे 2 पूल आमी हात घाल आनी हे इतिहास आसा की सायबानूच बांदलेले पूल। आतां कितें जालें तेन्ना ते लाकडां मारूं नये म्हणून ते बांदलेले ल्हान, पूण आतां होमगार्ड दवरल्या थंय म्हणजे घटना कसलीच घडूं नये। भुरगे जेन्ना स्कुलाक वयता, हांव कित्याक विशय हांगा मांडटा कित्याक भुरगे जेन्ना स्कुलाक वयता आमी सांगलेलें आसा की पुलीस, होमगार्ड आनी सिक्युरिटी ट्रॅफिकांतलो एक मनीस ते आसूंकूच जाय। PIक सांगलेलें आसा की तुजी जबाबदारी आनी मेन म्हणजे कितें आसा की थंय त्या पुला वयल्यान भुरगीं जीं येता तेन्ना गाडयो अलाव करप ना। आनी पैकुळाचो पूल कित्याक थंयच्यान बी भुरग्यांक चलून येवचें पडटा। ही म्हाजी खास अशी पंचायत, गुळेली पंचायत आनी आमचें लक्ष आसतलें सगळ्या दृश्टीन। कामां बी भुरग्यांची चालू जातली आनी हे तुमची मागणी जी आसली, बस महिलांचो मागणी जी आसली, भुरग्यांक त्रास जाता, अशेंच एक एक करून एक एक विशय सोडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा। लोकांचो आशिर्वाद आसल्यार खुबश्यो गोश्टी आमी करूं शकता।